आम्ही कामुर्ली आसा तुमी जाणा जे सारको एक वादग्रस्त म्हणटा कॉन्ट्रोवर्शियल सायट जी सकयल जी एक व्हडलो प्रोजेक्ट येता तेच जाग्यार आमी आसा हांगा आमचे बरोबर नुबटूय आसा आनी तो जागो आसा तो देव झिटियाचो जागो आनी हो सामको एक जागो म्हणटा तो पवित्र असो जागो लोकल्सांचो खूब हांगा देवाचेर एक खूब देवाक खूब मानता ते आमी जेन्ना फाटल्या फावटी येयल्ले तेन्ना हांगा रातचे ते गोडशें आनी हें आशिल्लें तेन्ना तुमी फोटोज आनी व्हिडियोज पळयले आसतले आनी देवाचें सामकें जागृत देवस्थान हें आनी आयज ही बिल्डर लॉबी आसा दिल्लीच्यान बिल्डर लॉबी आसा तांकां जे साथ दिता ते आमचे आमदार आमचे मिनिस्टर तांकां साथ दिता आनी ते पयशा लागून खंयच्या लेवलाक पावल्या आयज जर तुमी पळयता जाल्यार सगळें तेंच्यांनी अक्षरशः काबार करून उडयल्लो आसा आनी अशे कितकेशेच फ्लॅटूय आयज गोंयचे तेंच्यांनी काबार करून उडयल्या त्या लागून आमी पयर 39A जो मुवमेंट आशिल्लो ताका सगळे जाण आशिल्ले हांगचे लोक कितकेशे लोक गेल्ले हांगच्यान मागीर वेगवेगळ्या वाठारांच्यान लोक गेल्ले कित्याक प्रत्येकाक खबर आसा की आमचे देव देंवचार जे आयज आमचे राखणे आसा ते खंय रावता ते आनी तेंच्यांनी आमकां लागून कितें केलां ते आमकां कशें तेंच्यांनी राखलां आनी आयज जे तेंची जी हें आसा जी सेक्रेट प्लेस आसा ती खंय तरी डेंजरान आसा आनी खंय तरी आमीच देवूय पळयता आसतलो आमी कितकेशे फुडें सरता आमचे लोक कितकेशे फुडें सरता कित्याक देवान आमकां इतकी वर्सां राखून दवरलेलें आसा आनी तेच बरोबर हांगा वेगवेगळे खूब कितें आसा जे हांगा जो नुबट बाब आमकां सांगतलो फाटल्यान तुमी पळयता पिंपळाचें झाड आसा ते पयलीं चवाटो म्हणटालो हांगा मागीर हांगा ते नुबट सांगतलो की फाटल्यान जे दवरणे म्हणटा ते आमी पयलीं आमचे जाणटेले जे हांगा शेती करताले जावं हांगच्यान पास जाताले तेन्ना हांगा ते एक कितें तरी दवरताले सामान दवरताले जावं कोणाक मॅसेज दवरताले अशें तरी आसतलें नुबट गांवचो हांगचो तो फायट करीत आसा लोकांक घेवन फायट करीत आसा लोकूय तेजे बरोबर आसा आतां आमी हांगा येयल्ले ते कारणूय तेच लागून आसा की आयज जे आमी सगळो जो रोड आसा तेंचो तो 3 मिटर्स सुद्दां सारको रोड ना तो आमी सगळो शूट केल्लो आसा आनी तो तेंचो जो प्रोजेक्ट आसा तो खंय बरें पावला तोय आमी पळयल्लो आसा तो एरियल शूट घेतलेलो आसा नुबट बाब सारकें सांगतलो चलो चलो ती घेता थंय या नमस्कार गोंयकारांनो आतां तुमकां आमचे विशेष बाबान सांगला ते भाशेन आमी आतां कामुर्ले झिंट्या कडेन आहा आनी हो आमचो जागृत देव जावन आसा आनी हो कामुर्ले एक बरो एक इको सेन्सिटीव झोन आमचे आमचे आतके कामुर्लेकारांक लागून हांगोर पावसान जितलें उदक जिरता आनी आमचे झोरी जे आहात ते रिचार्ज जाता आनी आमचे बांय आनी झोरी आमकां वर्साचे 12 म्हयने उदक मेळटा आमकां शेतां बितां सगळें करूंक जाता हांगा पूण अशें आतां हे व्हडले बिल्डर्स येयले आनी कितले येतले आमकां खबर ना पूण हे बिल्डर्स इलिगली परमिशनां घेवन आतां आतके इको सेन्सिटीव झोन जे आहा जे पिड्यार करूंक सोदतात ती नॅचरल हॅबिटाट जी आहा आमची जानवरां माकोड सुकणीं तेची स्पिसीज एक आनी एक काबार जायत वयता कित्याक हे आतके इको सेन्सिटीव झोन जे आहा हे डिस्ट्रॉय करतात तर हांगा तुमकां दिसता एक आदले आमचे जाणटे आमचे शेतां बितां करताले ते ही वाट तेंची आसली ते अशें चलोन वयताले आनी इकडल्यान म्हापसा वयताले आनी एक दवरणे आसता हांगा दवरणे म्हणून एक सकयल जायते जाग्यार आहात रानांनी जायते जाग्यार आहात आनी हे एक आमचे झिंच्या देवा कडेन एक पायरी पडटाले ते आनी आपले पांटले वयर दवरताले कित्याक तेंचे जोड पांटले आसताले ते सकयल दवरून तांकां उखलपाक कोण आसनासलो रानान म्हटल्यार ते वयर धरप आनी हांगर बसप हें एक पिपळाचें झाड आसलें आनी हांगा फातर मांडून दवरलेले आसले रावंड करून हे बसप रेस्ट करप प्रेयर करप उदक पिवप ते मागीर ते फ्रेश जातकच ते पांटलो आपल्या माथ्यार उबारून पत्ते ते आपली फुडली वाट धरताले तर ही आमची जाणटेपणाची एक रीत आसली ती खंय ना खंय तरी आतां एक वेनीस जाता आमचे भुरग्यांक इस्कॉलान शिकयता सेव एनवायरमेंट हॅव अ सस्टेनेबल फ्युचर फॉर अ सस्टेनेबल फ्युचर म्हटल्यार भुरगीं शिकतात एक आनी भायर घरा येताना वाटेर दुसरेंच पळयतात ते आतके डिस्ट्रक्शन आमची भुरगीं विचारतात मामा आमकां हें शिकयता इस्कॉलान पूण हांगर बोलतेंच दिसती पडटा अशें कित्याक तर हो सरकार जो आहा हो कांयच पडलेलें ना हो भुरग्यांक कितें शिक्षण दिता इस्कॉलान म्हटल्यार हो सरकार परतेंच करता खंय तर आमचे लँड प्रोटेक्शन बील हाडून आमचे जमनी आमचे गोंयकाराक सामान दवरतलो असलें हें कांयच करूंक ना आमच्या सरकारान म्हटल्यार हें सगळें डिस्ट्रक्शन भुरग्यांक शिकयता एक कोत्ता वेगळेंच म्हटल्यार अशें जावंक शकना म्हटल्यार मागता आमचे सरकारा लागीं आनी आमच्या लोकां लागीं स्पेशली आमच्या लोकां लागीं हें उठात
हो सरकार गांव काबार करतलो. हो विश्वजीत राणेक आमच्या गांवाचे कांय पडलेले ना. हे आमचे TCP डिपार्टमेंट आमच्या गांवाचे कांय पडलेले ना. आमची पंचायत बॉडी जी आहा तांकां कांय पडलेले ना. तर आमचो आवाज, लोकांचो आवाज हो लोक जेन्ना उठतलो आनी ह्या सरकाराक दाखयतलो, हे TCP ऑफिशल्सांक दाखयतले, हे पंच मेंबरांक दाखयतले, सरपंचांक दाखयतले कितें म्हणून आवाज लोकांचो, तर ohले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट जे जाता हे बंद पडटले. हांकां परमिशनां दिवपाचें ना. रान आनी इको सेन्सिटीव झोन हो आमचो हक जे आमचे जाणट्यांनी आमकां सांबाळून दवरलेले. हांगा सगळे शिकयले, काजू वाडले, लोकांक डिस्टिलेशन करपाक सगळें शिकयलें. तेच रीत आतां पत्त्यान चलतले म्हटल्यार आतां खंय सगळें काबार जालां. म्हटल्यार मागता सगळ्या लागीं असलें जावंक दिनाका. आमच्या लोकांक उठात, आवाज कर. आख्खे गोंयां हेंच चल्लेलें आहा. आख्खे गोंयां दिसती पडटा खंयचोरी वचत हेंच चल्लेलें आहा. म्हटल्यार आमी आतां भायर सरया आनी ह्या सरकाराक कितें तो आतां आमचो आवाज कितें आहा तो दाखोवंक जाय. तर हें डिस्ट्रक्शन जावपाचें ना म्हणून हांव सगळे आमच्या गोंयकारां लागीं अपील करता. देव बरें कर. निवड बाब एक फार्मरी आसा, तेजे जर घरा कडेन आमी पळयलें जाल्यार सगळे इक्विपमेंट आसा फार्मिंगाचे, आनी तेजो मोग तेच लागून आसतलो जो आयज एनवायरमेंटल मोग आसा, आपल्या गांवां लागून मोग आसा तोच आसतलो. अशें कितकेशेच गांवांनी लोक इंडिविज्युअल फायट करता, जावं हे सरकारा कडेन झगडटा. तांकां प्रत्येकान एज अ लोकल, एज अ गोंयकार म्हणून प्रत्येकान एकठांय जावंक जाय. कित्याक जे पॉलिटिकल पार्टी आसा ते एकठांय जावंक शकना. ते जर एकठांय जाले जाल्यार ते खंयच्यान खंय उडयो मारता, पयशा लागून खंयच्या लेवलाक वयता ते पळयता. विश्वजीत राणे आसा तो पयलीं काँग्रेसीन आशिल्लो आनी हो काँग्रेसीच्या उडी मारून आतां तो थंय TCP मिनिस्टर जाल्लो आसा. हेज्या पयलीं विजयान वाट लायली, ताणें 16B हाडली आनी हो 39A. ते सेम धर्तरेचेर हे काम करता. हांकां फक्त पडला बिल्डर लॉबीचें पडला आनी गोंय कशें काबार जातलें आनी आपली पॉल्सां कशीं भरतले, आपले बंगले कशे वाडटले, आपली प्रॉपर्टीज खंय खंय आसतले ते पळयता. आपल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो कश्यो आसतल्यो, EV ज्यो ऑडी सारके गाडयो व्हडल्यो व्हडल्यो घेता ते तर वाडटले. आनी निवड बाबान मुद्दम सांगलें ते आयज एक आर्किओलॉजिकल सायट सुद्दां म्हणून ती आयज हें जावंक शकता ते तरेन. कित्याक म्हाका दिसता वड आसतलो सारको मसियो जो वड आसतलो, तो वड आसतलो, म्हाका दिसता ताका 200-300 वर्सां तरी इजिली जाले आसतली. आनी जो तेंचे हे किरे जर पळयल्यार कळटा ते पयलींचे सामके. आनी तेणें जशें सांगलें हांगा जो ही दवळणी म्हणटा ती आमी, ती गांवांनी आतां खूब कडेन पळोवपाक मेळना. तुमी मुद्दम पळया व्हडलो एक हें घातलेलो आसा, हांगा पायरी केल्ली आसा. हांगा जाम जाता चलत आमचे पयलीं गोंयकार जे आशिल्ले ते हार्डवर्कींग आशिल्ले सामके. आमचे जाणटे आशिल्ले ते खूब विचार, तेंचो खूब विचारूय आशिल्लो खुबसो. आनी ते जेन्ना जेन्ना कितें करताले ते विचार करून करताले. तेजोच एक उदाहरण म्हणल्यार आमचो जो कोमुलदास जागो, जो कोमुलदास जागे तेंच्यांनी गांवकरी सिस्टम केल्ली आनी गांवकरी सिस्टमी अंडर तेंच्यांनी कोमुलदास हे जागे आमकां राखून दवरलेले. आनी आयज जे कोमुलदास आसा तेजेर सगळ्यान व्हडलो एटॅक चालू आसा. हो BJP गव्हर्मेंट, हो काँग्रेस गव्हर्मेंटाचेर एटॅक चालू आसा. कोमुलदास म्हणटा तेन्ना आमकां लागून हे जागे दवरलेले तेंच्यांनी, जे फुडली पिळगी आसा तांकां लागून हे जागे दवरलेले. जेणे करून आयज जे जालां, जे कोमुलदास आसा सगळे मोती दोंगर कोमुलदासान आसा, मागीर लालाकी बस्ती कोमुलदासान आसा, मागीर वेगळे जे हे आसा ते सगळे कोमुलदासान आसा. ते आयज तेंचेर एटॅक चालू आसा. तेच तरेचे आमचे जाणटे इतके हुशार आशिल्ले. आमी स्वताक विचारपा जाय, ज्यो येणारी पिळगी आसा, जे फ्युचर जनरेशन आसा तांकां लागून आमी कितें दवरता काय म्हणून. हेजेर प्रत्येकान विचार करपा जाय, खोलायतेन विचार करपा जाय. कित्याक आयज जे घडटा ते हाती भायर वयता सगळें. आमचें गोंय आमच्या हाती भायर वयता. हें गोंय खंय तरी जर आमच्या हातीन घेतलें जाल्यार हे दिल्ली लॉबी आसा, जावं ही बिल्डर लॉबी आसा, जावं हे पॉलिटिशन आसा, तांकां खंय तरी आमकां दाखोवचें पडटलें. कित्याक आयज तेंच्यांनी जर गोंय निसंतान केलां जाल्यार हे तेंच्यांनी केलां. आयज बरें जो गोंयकार, जो ट्युरिजम म्हण जावं गोंय कशें सांबाळपाचें हें गोंयकारान सगळें राखून दवरलेलें, तें तेंच्यांनी फुडें व्हेल्लें. पूण आमचे जे हे सगळे जे पॉलिटिशन आसा तेंच्यांनी वाट लावन दवरलेले. निवडणान सांगलें तशें हांगा ते पाटले दवरताले आनी हांगच्यान म्हापसा जावं आनी खंय वचपाचें जावं कितें ट्रॅवल करताले ते हांगच्यान करताले, जावं हांगा खंय तरी मॅसेज दवरताले. तशे तरेन हें आसतालें. मागीर जाम जातकीर ते पिपळापान बसताले, जे देवा कडेन जिटिया देवा कडेन बसताले आनी हे जिटिया देवाक पांय पडोन एक फुलांची माळ घालून जावं ताका एक कितें तरी एक निरोप दवरून जावं घरा कडलें कितें हाडून अशें हें चालू आसा. आनी प्रत्येक गांवांत आसा. हांवूय ज्या गांवांच्यान येता, आडपय म्हणून गांव, थंय सेम आसा. थंय आमचे दोंगरार जो आसा तो तेरशेकार आसा, मागीर वेगळे वेगळे देवचार आसा, तेंच्यांनी आयज बरें आमकां राखून दवरलेलें आसा. हें प्रत्येका कडेन मागता. आतां खंय तरी आमी सगळ्यांनी जागे जावपा जाय. हांगा
आनी कोणूच येवचो ना आमकां लागून. हांगा दिल्ली लॉबी येतले, भायले येतले ते फक्त सोपोवपाक येतले, आमकां लागून ते कांयच करचे ना. म्हणून प्रत्येका कडेन एक कळकळीची विनंती, जशें तुमी पयर सगळे एकठांय जाल्ले 39A लागून आनी कितकेशे भुरगे थंय एक जावन येयले, जे जे तुमी पळयल्ले, तशेंच आमी प्रत्येकान आपल्या गांवां लागून एकठांय जावन हो आंदोलन फुडें व्हरचें पडटलें. हें गोंय राखपा लागून आमकां फुडें मुखार येवचें पडटलें आनी फियरलेसली येवचें पडटलें. आमचे बरोबर देव आसा, एवरी टायम आमकां तेजो एक्सपिरियन्स जाला आनी हेजे फुडें जातलो. देव जो युनिवर्सल पावर आसा तो सदांच आमचे बरोबर आसतलो आनी तेका लागून आमी फुडें सरपाक तोवूय वाट पळयता. एवरी टायम तुमकां तो ताट फुड्यान हाडून दिवचें ना. आमकां पळयता आमी कितके बरें आसा, कितकेशे आळशी जाल्ले आसा आमी, कितकेशे हेंकां भिता. देव जेन्ना आमच्या फाटल्यान आसा तेन्ना आमी भिता काय म्हणून देवूय आमकां पळयता. म्हणून प्रत्येकाक मागता आमी सगळ्यांनी फुडें सरूया आनी हेंकां दाखोवया कितें गोंयकार आनी गोंय कशें आमी सांबाळूंक शकता ते. देव बरें करूं.